रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप. जेहोयाकीन राय जालो तेन्ना ताका 18 वर्सां प्राय आनी ताणें 3 म्हयने जेरुसलेमांत राजवटकी चलयली. ताचे आवयचें नांव नेहुस्टा. ती जेरुसलेमाच्या एलनातानाची धूव. जेहोयाकिनान आपल्या पुर्वजां बरी सर्वेस्पराचे दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. त्या काळार बाबिलोनाच्या राया नेबुकदनेझराच्या सैन्यान जेरुसलेमाचेर दाड घाली आनी शहराक वेढो घालो. आपले सैनीक शहराक वेढो घालून आसतना बाबिलोनाचो राय नेबुकदनेझर खुद्द शहरांत पावलो. जुदाचो राय जेहोयाकीन आपली आवय, आपले सेवक, अधिकारी आनी कारभाऱ्यां सवें बाबिलोनाच्या रायाशी गेलो. बाबिलोनाच्या रायान ताका आपले राजवटकेच्या 8व्या वर्सा बंदीवान केलो. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली आनी रावळेरांतली सगळीं दिरवीं काडून व्हेली आनी इस्रायलाच्या राया सल्मावन सर्वेस्पराच्या मंदिरांत करून घाल्ली सगळीं भांगराच्या आयदनाची पूड केली. जेरुसलेमांतल्या सगळ्या फुडाऱ्यांक आनी सैनिकांक ते सगळे 10,000 आसले आनी सगळ्या शिल्पींक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेले. देशाच्या निवास्यां मदलें दुबळ्या शिवाय हेर कोणूच उरलो ना. ताणें जेहोयाकिनाक बाबिलोनाक व्हेलो आनी तशेंच रायाचे आवयक आनी ताच्या पत्नीक, ताच्या कारभाऱ्यांक आनी देशाच्या प्रधान मनशांक व्हरून गेलो. बाबिलोनाच्या रायान सैन्याच्या सगळ्या 7,000 मनशांक 1,000 शिल्पींक आनी लोहारांक बंदी घालून व्हेले. हे सगळे सैनीक सेवेक योग्य असले. बाबिलोनाच्या रायान जेहोयाकिनाच्या बापल्या मट्टनियाक ताच्या जाग्यार राय केलो आनी ताका जेदेकिया म्हणलें नांव दिलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या नांवांचे महिमे पसून सर्वेस्परा आमकां निवार. देवा, हेर जातींचो लोक तुज्या देशांत भितर सरला. तुजें पवित्र मंदिर तांणी बस्ट केलां. जेरुसलेम शहराची देसवाटकन सोडल्या. तुज्या सेवकांची मोडी तांणी अंतराळाच्या सुकण्याचें खाण करून दिल्यान. तुज्या भक्तांचें मांस धरणीच्या सावजांक ग्रासूंक सोडलां. श्लोक. तुज्या नांवांचे महिमे पसून सर्वेस्परा आमकां निवार. अख्खे जेरुसलेमांत तांचें रगत उदका बरी तांणी वाळयलां. मेल्ल्यांक मातयेक पायतलो कोणूच ना. भोंवतीच्या राष्ट्रांक आमी केणपाचो विशय जाल्या. वय, शेजारचीं जनांगां आमकां हांसतात, आमकां केणटात. अशें केदोळ पर्यंत सर्वेस्परा आमचेर तूं रागार रावताय? केदोळ पर्यंत उज्या भरी तुजो क्रोध जळून आसतलो? श्लोक. तुज्या नांवांचे महिमे पसून सर्वेस्परा आमकां निवार. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार थापी नाका. बेगी बेगी तुजी कणवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसांव. श्लोक. तुज्या नांवांचे महिमे पसून सर्वेस्परा आमकां निवार. पाव आमकां देवा आमच्या सर्वंदरा. तुज्या नांवांचे वडविके पसून दी आमकां आदार. तुज्या नांवांक सरी जावन आमची पातकां बगस आनी आमकां निवार. श्लोक. तुज्या नांवांचे महिमे पसून सर्वेस्परा आमकां निवार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताजेशी येता. हालेलुया. सामाते वापरमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासुना. बगार, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो. सबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटले, सोमिया सोमिया, तुजे नांवी आमी प्रवाद केला न्हय? तुजे नांवी आमी देवसार दामडयल्यात न्हय? तुज्या नांवी आमी असर्यां केल्यान न्हय? तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो,
हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लबदल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. देखून जो कोण ही म्हजी उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एक बुदवंत मनशा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें, तरी तें कोसलोवन पडूंक ना, कित्याक ताची बुन्याद खडपार घाल्ली. जो कोणी म्हजी उतरां आयकता पूण ती पाळिना तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एक हेड्डा बरी. पावस वतलो, आवड सडलें, जड वारें वाडलें आनी त्या घराक मारलें आनी तें कोसलोवन पडलें. अशें सगळें सत्यानाश जालें. जेजून ही उतरां उलोवन जातना लोक ताची शिकवण आयकून विचमीत जालो, कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो, तांच्या शास्त्री बरी शिकयनातलो. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. नियाळ भावार्थाच्या खडपार बांदलेलें घर. पेद्रून सेजारिया फिलिपांत उसारलो भावार्थ, तूं क्रिस्त जिव्या देवा सोपूत जावन आसा, जेजून धर्मसभा बांदलेले खडाप आनी ह्या भावार्थान पवित्र सभेक आज पर्यंत राखला आनी सांबाळला. जायतीं वादळां तिचेर आपटल्यान तरी ती आजुनी बळिश्ट आनी जिवाळ आसा. पेद्रून उसारलेल्या त्या अखंड भावार्थान जियोवची हर एकली धैर्यान जिवीत सारूंक शकतात, कित्याक तांचो शेवट जिव्या देवाती क्रिस्तचे कृपेन सासणीक जिवीत. त्या देखून ह्या संवसाराचे कश्ट दगदोनी तांकां घट करता शिवाय अस्कत करिना. उसारलेल्या भावार्थाचे गीत तांचे जिवीतय आसता. सासणीक जिविताचो शेवट नासता. ह्या संवसारान कोण जियेता तसल्यांक एक ल्हानशी पिडा सयत दंडळयता आनी शेकी नासाचे वाटेक लायता. सवाल, तुज्या भावार्थाची बुन्याद खंयसर आसा? निचेव, खऱ्या भावार्थाच्या खडपा वयर म्हजें जिवीत बांदून हाडटा. विनवणी, संवसारी रेंवेर निसरतना भावार्थाच्या बंदराक म्हाका तांडून व्हरचूं या. संदेश, सर्गींच्या राजाक रिगोवंक अर्हता आसची जिणी जियेवया. जेजू आपल्या शिसांक म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गींच्या राजांत रिगासुना. बगार, जो कोण सर्गींच्या म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गींच्या राजांत रिगतलो म्हणटा. ह्या उतरांचो अर्थ समजूंचो जाल्यार म्हाका सोमिया सोमिया म्हळ्यार आमी उतरांनी देवाची स्तुती करची. बापाची कुशी म्हळ्यार आमी कार्यान एकामेकाचो मोग करचो, प्रामाणीकपणान आनी सेवेच्या मनोभावांची येवचें. आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जायते मागणे म्हणटावास येत. हर एका दिसा तेर्स चुका नासतना मीस रेतीरेंत भाग घेवचें. हें सर्व कर्ण जर आमच्या कुटुंबांत आनी शेजारा माया मोगाची प्रामाणीक आनी जबाबदारीची जिणी जियेना तर आमच्या क्रिस्ती जिविताक कांयच मोल ना म्हणून देवाचें उतर आज आमकां समजून दिता. आयच्या वांजेलांत जेजू, जो कोणी म्हजीं उतरां आयकता आनी पाळटा तो आपलें घर खडपार बांदलेल्या एका बुदवंत मनशा बरी म्हणटा. आमी सदांच देवाचें उतर वाचया आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोवन बुदवंत मनशां परी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियोवंक प्रयत्न करया. आज पवित्र सभेन मान करचो अलेक्झांड्रियाचो सांत सिरील आमकां देख उतरांनी तशें करण्यांनी भावार्थाक साक्ष दिता तसली जिणी तो जियेलो. देवाचें उतर आयकून त्या देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोवन आपलें जिवीत ताणें बुदवंत मनशा बरी फळभरीत केलें. ताची देख घेवन आमच्या उतरा करण्यांनी भावार्थाक ताळ पडटा तसली जिणी जियोवन क्रिस्तचे खरे पाटलावदारी जावन सर्गींचें राज आमी जोडया. जबाब, सोम्या, एक बरी भावार्थी जिणी जियोवंक म्हाका कृपा दी.